नमस्कार. पळोवया प्रुडंट खबरो. महापालिका वेंचणुकेत बाबुशाचे पॅनल नंबर 1. प्रुडंटाच्या एक्झिट पोला प्रमाण बाबुशाक 17 ते 18 सुवाती, बीजेपीक 12 ते 13, काँग्रेसीक एखादी मेळ्यार मेळ्ळी. सरळ टफ फायट जाल्ले 2-4 वॉर्ड सोडल्यार प्रुडंटाचे बाकीचे एक्झिट पोलाचेर तज्ञांचेय एकमत. पणजेकारांची बाबूश बीजेपी दोगांकूय कामाक लागात म्हूण शिटकावणी. INS विराटाचेर लागलो उजो. धुंवरान इंजिनियरिंग मेकॅनिक गेलो. 3 जाण हॉस्पिटलांत. सारकें करपाचें काम चलतना बॉयलराची स्टीम लीक जाल्ल्यान अपघात. गोंयांत महाशिवरात्रीचो उत्सव मनयलो मोठ्या भक्तिभावान. शंकराक दुदाचो अभिषेक घालूंक फांतोडेर सावन देवळांनी लोकांच्यो लायनी. आनी खेळांत उदेंतो मुंबयचो क्रिकेटर तन्वीश वजेचें भारताक खेळपाचें टार्गेट. हांव खंयच्याच बॅट्समॅनाक भिना म्हणटा 16 वर्सांचो स्पिनर. खबरो विस्तारान. पणजे महापालिका वेंचणुकेत बाबूश मोन्सेराताचे पॅनल 17 ते 18 वॉर्डांनी येता. प्रुडंटाच्या एक्झिट पोला प्रमाण बाबूश मोन्सेराताचे पॅनलाक भोवमत मेळटलें. बीजेपीचे पॅनलाक 12 ते 13 वॉर्डांनी लीड दाखयता. काँग्रेसीचे नांवार शिवर असो एकूय वॉर्ड ना. वेंचणुकेचो निकाल मंगळारा सकाळ मेरेन जाहीर जातलो. मंगळारा सकाळी 8 सावन प्रुडंटाचेर निकाल पळयात. अपडेट लायव्ह. प्रुडंटान पणजे महापालिकेच्या 30 वॉर्डांनी भोवन सर्वे करून केल्ले एक्झिट पोला प्रमाण बाबुशाचे पॅनल जिखता. बाबुशाच्या पॅनलाक 17 ते 18 वॉर्डांनी लीड मेळटा. बीजेपीचे पॅनल 12 ते 13 वॉर्ड जिखतले. महापालिकेक डेब्यू करपी काँग्रेसीच्या नांवार मात एकूय वॉर्ड शिवर दिसना. वॉर्डा प्रमाण एक्झिट पोल पळयात. वॉर्ड 1 बीजेपीच्या गुरुदास परेराक 35%, बाबूश पॅनलाच्या कांता शिरोडकाराक 60%. वॉर्ड 2 बीजेपीच्या नेल्सन काब्रालाक 60%, बाबूश पॅनलाच्या नाझारेत काब्रालाक 35%. वॉर्ड 3 बीजेपीच्या लिंडा परेराक 40%, बाबूश पॅनलाच्या मार्गारिटा फर्नांडिसाक 60%. वॉर्ड 4 बीजेपी पॅनलाच्या किशोर शास्त्रीक 35%, बाबूश पॅनलाच्या दयानंद कारापूरकाराक 65%. वॉर्ड 5 बीजेपी पॅनलाची शीतल नाईक 60%, बाबूश पॅनलाचो बेंटो लॉरेना 40%. वॉर्ड 6 बीजेपीची शुभदा शिरगांवकर 55%, बाबूश पॅनलाची विनली नाईक 45%. वॉर्ड 7 बीजेपी पॅनलाचो रामा नाईक 25%, बाबूश पॅनलाचो राहुल लोटलीकार 45% आणि काँग्रेस पॅनलाचो संदीप वांयगणकार 30%. वॉर्ड 8 बीजेपी पॅनलाची मनीषा ज्वारे 36%, बाबूश पॅनलाची रेश्मा करिशेट्टे 48%, काँग्रेस पॅनलाची वेंडी डिसोजा 15%. वॉर्ड 9 बीजेपी पॅनलाचो शांताराम नाईक 18%, बाबूश पॅनलाची रूथ फुर्ताद 57%. वॉर्ड 10 बाबूश पॅनलाचो सुरेंद्र फुर्ताद 63%, बीजेपीचो गौरीश दोंड 36%. वॉर्ड 11 बीजेपी पॅनलाची भारती हेबळे 33%, बाबूश पॅनलाची सोराया पिंटो मखिजा 66%. वॉर्ड 12 बीजेपीची वैदेही नाईक 45%, बाबूश पॅनलाचो मनोज पाटील 39%. वॉर्ड 13 बीजेपीचो विष्णू नाईक 52%, बाबूश पॅनलाचो दिनेश साळगांवकर 48%. वॉर्ड 14 बीजेपीची सुरैया नाईक 40%, बाबूश पॅनलाची लता पारेख 50%. वॉर्ड 15 बीजेपीचो शेखर देगवेकार 65%, बाबूश पॅनलाचो संदीप नाईक 35%. वॉर्ड 16 बीजेपीचो प्रमय मायणकार 45%, बाबूश पॅनलाचो हरेश कुंकळीकार 35%. वॉर्ड 17 बीजेपीची बबिता नाईक 40%, बाबूश पॅनल पास्कोला मास्करेनस 50%. वॉर्ड 18 बीजेपीचो लक्ष्मण खर्डे 35%, बाबुशाचो उदय मडकयकार 55%. वॉर्ड 19 बीजेपीचो मेनिनो डिक्रूज 49%, बाबुशाचो कृष्णा शिरोडकार 51%. वॉर्ड 20 बीजेपीची रेखा कांदे 49%, बाबुशाची संध्या पाटील 51%. वॉर्ड 21 बीजेपीचो पुंडलीक राऊत देसाय 80%, बाबुशाचो हिनेश कुबल 20%. वॉर्ड 22 बीजेपीची माया तळकर 40%, बाबुशाची अस्मिता केरकार 55%.
वॉर्ड 23 बीजेपी पॅनलाची रुपा वाडकर 35%, बाबुश पॅनलाची मनीषा मणेरकर 50%. वॉर्ड 24 बीजेपीची दीक्षा मायणकर 55%, बाबुश पॅनलाचो सागर चारी 40%. वॉर्ड 25 बीजेपी पॅनलाचो वसंत आक्षिकार 50%, बाबुश पॅनलाचो सलील नाईक 35%. वॉर्ड 26 बीजेपी पॅनल युलेट कुतिनो 40%, बाबुश पॅनलाची लॉरेन डायस 60%. वॉर्ड 27 बीजेपी पॅनलाचो शुभम चोडणकार 60%, बाबुश पॅनलाचो देवेंद्र कुंडेकार 40%. वॉर्ड 28 बीजेपीचो सुरेश चोपडेकार 50%, बाबुशाचो विठ्ठल चोपडेकार 20%. वॉर्ड 29 बीजेपीची आरती हळणकार 42%, बाबुश पॅनलाची वंदना आमोणकार 38%. आणि वॉर्ड 30 बीजेपीचो रुपेश हळणकार 30%, बाबुश पॅनलाची विविना नासनोडकार 40%. वेंचणुकेचो निकाल मंगळारा सकाळ मेरेन जाहीर जातलो. मंगळारा सकाळी 8 सावन प्रुडंटाचेर निकाल पळयात लायव्ह. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. सरळ टफ फायट जाल्ले 2-4 वॉर्ड सोडल्यार बाकीच्या वॉर्डांतले प्रुडंटाचे एक्झिट पोलाचेर तज्ञांचेय एकमत दिसता. मतां खूब कमी आनी काँग्रेसीचो तिसरो फॅक्टर धरून मतां हांगाची थंय जाल्यार निकाल हांगाचो थंय जावं येता अशी शक्यताय एका दोगांनी उक्तायली. मात एकल्याक 17-18 आनी दुसऱ्याक 12-13 असो निकाल म्हणजे पणजेकारांनी दोगांकूय कामाक लागात म्हूण दिल्ली शिटकावणी ह्या निश्कर्शाचेर एक्झिट पोल डिबेट पावले. Everybody needs to tell me whether this is realistic, unrealistic, fair, unfair. Babush Monserrat is getting 17 to 18 seats as per the exit poll. BJP is around 12 to 13 and others are 0. Although Amit would like to give one to others. BJP will be 17-18. They Kali You are reversing. I am reversing. Okay, you are BJP 17-18, Babush 12-13. एक्झिट पोल टू अ लार्ज एक्सटेंट म्हाका दिसता की बरोबर मे बी एक सीट बाबुशाचो कमी जायत आनी बीजेपीचो एक तेवढो वाडत. अदर्साक काय दिवपाक हांव तयार ना. पण मे बी इट मे बी You agree with this idea? मोर ऑर लेस आय एग्री. मे बी इट विल बी इंस्टेड ऑफ 17-18 इट Well, विल बी plus one, minus 16-17 in Babush's camp and plus in You are saying you are pulling Babush to 16 and you are taking BJP to 14. 14 maybe. Okay, that is how you are 13 or looking at it. yeah. I would say I'm very happy with it. If this is the result, I'm extremely happy. The people of Panjim would have won because it would clip the wings of Babush to some extent, and it would also clip the wings of the current MLA of Panjim. Okay, so this in both this ways. is the result. Babush is unhappy, BJP is unhappy, The people of Panjim have and succeeded. people are happy. People have delivered a blow Yeah. to the egos and to the pride, the false pride of all these people. तसंच दिसता की 17-18 अशेच जातले आणि दुसरे बीजेपीचे तुम्ही जे म्हटले 12-13 त्यात तसे रावतले. दुसरे काँग्रेस एकूय मेळचे ना. You agree to this? I agree to this. 16 to 17, not more than 17, Babush. And Okay. what Arman There Bab is said 17 there. Yeah, there is 17, but I'm not happy. 17-18 म्हाका दिसना. 16-17 16-17. Okay. And what Arman Bab said is absolutely correct. दोगांयके फुडले एक वर्सभर काम करचे पडटले आनी भले गोंयकारांचेच जातले. You agree with this, or you are feeling that either side 20 is a possibility? Either side 20. You are saying either side 20. Yeah. Santosh Babu, final. No, I have been sticking to my figure. The third time we are talking in this Some week. I stick to my figure of 15 to 21 for BJP. सांगा हांगा 15 जर झाले Good point. Good point. then what? Good point. 15 जर झाले तर म्हाका दिसता पणजेकाराक will have to suffer for the joint venture for another 5 years. Will the two people make difference? Will the two people make You difference? are saying Surendra Pradhan. Of course will make difference. Definitely. Considering their past, they may They will have to So we are sticking our neck out. All of us, as far as Prudent is concerned, we are sticking our neck out with these figures. जर झाले जाल्यार म्हाका दिसता असेंब्ली खातीर we can do bigger exercise like this. घेऊया एक विराम.